मगाळ भाव भयणानो, ह्या मिसा बलिदानांक तुमकां सगल्यांक हांव येवकार दितां. आमी एकामेका पासत प्रार्थोन मागया. जोआंव बाप्तिस्त ताच्या जल्मा वरवीं आमकांय नवेपण फावो जावचें म्हूण खेरीतपणी ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मुगाळ भाव भयणानो, जायते फावटी आमी पातकांत येयल्या. ह्या वेळार आमी देवाचें आनी एकामेकाचें बक्षणे मागया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा, आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच अंकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक, आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्यांक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भाग्यमो जुवावान जेजू फुडें वचून ताची वाट तयार केली. ताचे शिकवणेक फाळो दिवंक आनी सोडवणेचे वाटेन चलोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. हे परी ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताशी आमी शाबितायेन पावशे कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. इसायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुवानो, म्हजें आयकून घेयात. पयशिल्ल्या लोकांनो, म्हाका चीत दियात. हांव जल्मोचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हजे नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजयलेल्या बाना सारको केलो आनी आपले पोटान लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालोय. हांव निरफळी वावुरलो. बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव जोरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजें हक सांबाळटलो आनी देवाच्या हातान आसलेलें म्हजें इनाम.
सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळलो. म्हजें बोड म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताजी सेवा करून जाकोबाक ताजेशी पोतून हाडूंक, इस्रायल पोचेक नव्यान ताका एकठांय करून म्हज्या आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पोर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्या पुरो ना, जाकोबाची कुळां नव्यान उपजल्ल्या पुरो ना, इस्रायेलाच्या उरलोल्या लोकांक पोतून हाडल्यार पावना, पूण प्रितमेचे शेमा पर्यान म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. साबाब, म्हजें वण तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. म्हजें वंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुका शरणाय येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. म्हजें वंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्पोर म्हजें कडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कडप, म्हजो किल्लो. म्हजें वंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. देवा, म्हज्या नुस्त्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. दोनया तूं एकलोच म्हजो बरवसो. म्हजे तोडणे पिरायेर तान तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मान तान तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यान सून तूं म्हाका राखताय. म्हजें वंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजें वण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोडणे पिरायेर तान तूं म्हाका शिगोयत आयलाय. आजून पर्यान तुजे ओचोरयांचेर हांव वंदन करीत आसां. म्हजें वंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. धर्मदुतांचो इतिहासा वेलें वाचप. ताका निखळायल्या उपरांत देवान दाविदाक ताचो राजा जावंक वयर काडलो आनी ताजे विशीं गवाय दिवून म्हणलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका दावीद जेसेचो पूत मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो कुश्यो तो करतलो. आपले भासावणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवणदार उपजयलो. जुवांव आख्खे इस्रायलाचे पोरचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगडटालो तेन्ना जेजू येवचे आदीं ताच्या येण्याची ताणें खबर सांगली. आपलें काम सोंपोवच्या वेळार जुवांव म्हणटालो, तुमी चिंतात तो हांव न्हय, पूण पळयात, म्हजे फाटल्यान कोण एकलो येता आनी ताच्या व्हाणाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावना. म्हज्या भावा भयणीनो, अब्रामाचे कुळयेच्या पुता धुवानो, आनी तुमचे मदें देवाची भक्ती करतल्यानो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. नोमान आमच्या राया, तूं बापाक कालतो जालोय. शांत मेंढऱ्याक मारूंक व्हरतात तसो तुका खुर्सार मारूंक व्हेलो. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या.
इतल्या मनसर एलिझाबेथ प्रस्तुत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजा सामारी आनी सयरी दायरी तिका परबी दिवंक आयली. 8व्या दिसा बाळकाची सुनत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे झकारियास म्हूण ताका नांव दिवंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुवांव म्हूण नांव दिवंक जाय. आनी तांणी तिका म्हणलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कितें नांव दिवचें काय म्हूण ताच्या बापायची कुशी सोदूंक काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फळी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुवांव. आनी सगळी अजाप जाली. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें आनी जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळीं शेजारी थटाकली आनी जुदेयांच्या आख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो घडण्यो गाजताल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उथरतलो तो तुमकां दिसता, कित्याक सर्वेस्पराचो हात ताचे सवे आसतलो. आनी भुरगो वाडता वाडता बुद्धीन घट जायत गेलो. इस्रायेलाक सभे माजार दिश्टी पडसर तो अरण्यांत रावतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता सवे मोगाल भाव भयणानो, जेजू येवचे पयले जुवां बाप्तिस्त येवंक पावलो. तो वाट सरळ करूंक वाटेंतले कांटे दोग त्रास सगळे काडूंक तो आयलो आनी ती वाट बरी आनी नितळ करूंक आयलो. कित्याक देवाचो पूत सोमी जेजू क्रिस्त येवचो आसा म्हूण. आनी तो सोतपणांत आयलो आनी ज्या सोतपणान तो जियेतालो तेच सोतपण तो आख्या पोरजे मदें सोदतालो. क्रिस्ता सवे मोगाळ भाव भयणानो, देवान आमकां रचला एकाच कारणाक लागून की मनशान देवाचें उतर आयकून तें उतर आपल्या जिवितांत पाळचें म्हूण. त्या पासत आमकां मानामेन दिल्यात. त्या मानामेंता वरवीं आमकां जिवंक तो आपयता. आनी आयज जेन्ना आमी जुवांव बाप्तीच्या जल्माची परब समोरंभता त्या वेळार आमकां इग्रोजमात वळख करून दिता. जोन एकल्यान बाप्तिस्म स्विकारलेल्या मनशान देवाचें उतर परगटूंक जाय. ना आपल्या उतरांनी पूण चड करून आपल्या कोरण्यांनी. जुवां बाप्तीचें जिवीत जर तर आमी पळयलें जाल्यार तो आपुणूच पयलो देवाचें उतर पाळतालो आनी जितलें बरेंपण ताणें सांबाळलें तितलें बरेंपण तो दुसऱ्या मनशां कडल्यानूय तो सोदतालो. हेरोड आपल्या भावाची बायल घेवन आपलें जिवीत जिवंक तो पातकी जिवीत जियेतालो. त्या पासत हेरोडाक ताणें व्हडल्या थाळ्यान सांगलें, तूं पातकान जियेताय, तुजें जिवीत बदल. त्या वेळार जुवांव बाप्तीस पासत ताणें जायते वायट
निर्मिलें. आनी तितलेंच न्हय, पूण हेरोडियसची चेडू ज्या वेळार आपल्या आवयच्या इच्छे प्रमाणे ताची गोमटी कातरलेली मागता तितल्या पर्यंतूय हेरोड करता. पूण आमकां सगळ्यांक एक उदाहरण आसा. क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार एक रक्तशास्त्राचें जिवीत. रक्तसाक्षी आमकां शिकयतात की आमी मरो पर्यंत देवाचें उतर आमी सांबाळटा, कोणाकूच भियेनासतना, कोणाचेंच वायट करिनासतना, पूण फकत देवाचें उतर आमच्या जिवितांत सांबाळून. तर मगाळ भाव भयणांनो, भाग्यवंत जुआंव बाप्तिस्ताचें जिवीत पळोवन ताच्या जिविताचेर नदर मारून आमी आमचें जिवीत घडोवया. आमेन. भावार्थाची उच्चारणी आमी सगळीं करुया. सतमंता देवा, सर्वपदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सौम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, अंकार मरेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताखाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोद पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्यांक बसला, थंय थांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचे बक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मगा भाव भयणांनो, ह्या वेळार आमी आमची मागणी ह्या वेदीचेर पेटोवया. प्रार्थून मागया आमच्या पाप साहेबा पासत, सगळ्या बिस्पांक, यात्निकांक, मोटवाशी भाव भयणींक आनी आख्या पोरजे पासत आमी एक कुटुंब कसो देवाच्या उतराक फाळो दिवन आमी साक्षी जावंक प्रार्थून मागुया. प्रार्थून मागया आमी सगळ्या राजकारभाऱ्यांक, तांणी आपल्या पोरजेचो खरेपणी मोग करून तांची सेवा करची. आमी मागुया आमच्या हर एकल्याच्या फामिली पासत, आमच्या फामिलींनी शांती आनी मोग आसचो म्हूण. मागुया आमी आमच्या भुरग्यां पासत, तरणाट्यां पासत, जी जाणटे पिरायेर आसात त्या आमच्या आवय बापाय पासत. मागया आमी देवाचो आदार. म्हज्या मगाळ भाव भयणांनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण आमी सगळीं मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, भाग्यवंत जुआंव स्नानदाताराची परब दोबाज्यान चलोवन आमी तुका भेटोवंक हाडल्यांत ती देणी तुका मानो.
ह्या गुठांत आमी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताक व्हडा भावार्थान वळखता. दिसा दिसाच्या कोन्यांनी त्याच सोडवणाराचो पाटलाव करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या उरवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा ते उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरो काळी आनी सोरोताय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्य उरवी आमी तुका दिनवासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुवावाक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सोर मनशांक परस व्हड तो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणाराक जल्मोचे आदींच ओळखून आपले आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराच्या पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्याकूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचें भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची झर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिल्ली साक्षी देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां संगाती पृथ्वेर तुका वाखाणू निरोंतोरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मरलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचे हे रगत. पातकाचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट आमी सगळीं परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालसींतले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरोनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा,
डेरीक आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो दवरूं मेल्ल्यात त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टकोती मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरसोळेंत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मरये देवाचे माय संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत दोम दुतां आनी सर्व कांय तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोनुंदाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी सगळीं सांगाता धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरसच्यान अत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजे सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ्यांचे दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी एकामेकाक मायमोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकळूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणांक पयल्यात ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवच्या म्हाका फावो नाय, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. भोवरत्या देवा आमच्या दयाळ बापा, भाग्यवंत जुवांव स्नान दाताराची जल्मा परब आमी आयज संतोशान समोरंबली.
सोडवणारा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वाहनाची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वचो निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सोदां. पीक तरी आसा येथेस्त, वावराडी पूण थोडेच. माग्या आमी धन्या लागी, धाडच्या क्रिस्ताक खरेंच. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सोदां.